प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्राइस्ट. भोव पवित्र देवाक जावं महिमा. परत आमकां ताच्या आतां समर्पण दिया परती उतरां त्याच पवित्र मुखांतर आमी मेस्तांक तो चलून दवरून दी म्हणून मागया. मोगाच्या न्हू आमी पळयलें देवाच्या उतरांचें म्हत्व कितलें म्हणलें आमी समजूंक जाय पयलें. जर तर आमी देवाच्या उतरांचें म्हत्व समजना तर आमी आमकां जाय जाल्ले बरी तें आमकां जाय जाल्ले बरी वापरता. मोगाच्या न्हू तातूंत कांयच सोड दवरना, कांयच चेंज करूंक ना, उजव्याक जावंक ना दाव्याक चड त्या विशयान हांव उलोवंक वचूना. आमी खंयच्याय प्रेयराच्या या खंयच्या रिट्रिटींक थंय गेल्यार आमकां ह्या विशयान कळीत करता देवाच्या उतराचें म्हत्व कितलें म्हणून आमी जायते कडेन आयकता पळय. त्या विशयान गुड्यायत वचोंक जायना, कित्याक तें तुमी त्या पवित्रात्म्या कडेन मागून तें पवित्र पुस्तक वाचता आसतना पवित्र आत्मो आमकां कळीत करता. पूण त्याच विशयाचेर आमी मुखार सरया. चड वेळ सुम्याच्या त्या गुंड्याच्या सगळे थंय वचोंक आमी प्रयत्न करया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 24-25. मॅथ्यू चॅप्टर 7 24-25. देखून जो कोण ही म्हजीं उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर काडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरें. देवाचें उतार ह्या म्हजीं उतरां म्हणटा जेजू आयकता आनी तें पाळटा. आयकता आनी तें पाळटा आपलें घर काडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरें. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कोसळून पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद काडपार घाल्ली. कित्याक पडोंक ना? ताची बुन्याद काडपार घाल्ली. काडपार वचून मोगाच्यान सीद बांदूंक जायना. काडपार वचून बांदिचें जाल्यार पयलें तें इल्लें तरी पोंदा वचोंक जाय. काडप पुटोंक जाय इल्लें तरी पुटोन तें पोंदा इल्लें हें करून मागीर बांदूंक जाय. सीद वचून काडपार थंय बरयलें एक्चुली दोन मनशां विशयान एक रेंवेर बांदलो आनी एक काडपार बांदलें. काडपार बांदलें म्हणटा आसतना रेंवे जाल्यार कोंडून हें करता जाता, पूण काडपार बांदता आसतना तें काडपार बांदचें तें हें आसा तें पोंदा वचून काडप मेळ्ळें पण ताचे वयर बांदूंक जाय. काडप म्हणल्यार कोण कोडप म्हणल्यार बांदून हाडल्यार मात्र. देखून खाली काडपाचें बांदून आमी एक घर बांदता आसतना केवल एक आमी पेद्र म्हणटा तुमी जावन आसा जिवे हें म्हणून फातर जिवे फातर तुमचें थंय जावन बांदून हाडूंक जाय म्हणटा. बांदून हाडटा खाली फातरा वयर फातर दवरूंक जाता की ना, ताका मोदें कितें घालूंक जाय तें घालूंक जाय. काडपार हें घालता आसतना तें पयलें वचोंक जाय. तें कितें आमकां कर तें बांदूंक हाडूंक जाय. तें बांदूंक हाडूंक जाय जाल्यार तें केवल देवाच्या उतरां वरवीं मात्र साध्य मोगाचें. देवाचे उतार आमी ताका महत्व दिल्यार मात्र तो बांदून हाडटा. ह्या तें कशें आमी चलोवंक जाय तें पाळटा आसतना आयकल्या पोंदाचे बरी पाळोवंक जाय. केवल आमच्या जिविता वयर आमी बरें केलें आमी तें कितें सांगलां तें केलें पूण ताचें सांगता त्या उतरांत कितें सांगता आमी तें पाळूंक आसा. तें पाळ्ळ्यार मात्र तें आमचें तें काम करता आनी तो पळयता आमचें तें काम करना तें सारकें जावन पळय. जुदाचें पत्रांत आयकया 1:20 जुदा 1:20 जुदा 1:20 कितें म्हणटा पळय. जुदा 1:20 जुदाचें पत्र तें अध्याय ना पूण 1 म्हण धरया आमकां 20 कित्याक अध्याय दिवना म्हळ्यार एकच आसूं देखून ताका अध्याय दिवन 1 म्हण धरल्यार कांय येना. 1:20 पूण तुमी मोगाच्यान ताचें इल्लेशें पयलें पळया 19 आमी म्हणटा 19 सगळें गरज ना कित्याक म्हळ्यार त्या विशयांत आमकां आणकी गुंड्यान मागीर वचूंक आसा. पूण तें एक सांगता अत्मीक समजणी नासतना जियेतले म्हणटा. अत्मीक समजणी पयलें जाय मोगाच्यान. अत्मीक समजणी कोणाच्याय आपणाच्या वावटी वरी येना. तें देवान वेंचून काडल्यांक देव दिता. अत्मीक समजणी येवची ती सर्गींत न्हू. आमी ह्या संवसारांत अशें जावन जाल्यार अत्मीक समजणी आमच्याच जाणवायन आमी काण वाचून हेरांक दिवचें म्हणून आमी वाचून तर आमी ते मुखार सरता. ती जावन आसा अत्मीक समजणी न्ही. ती जावन आसा आमी आमच्या समजणे प्रकार आमी हें करचें जावन पवित्र आत्म्याची समजणी येता ती सर्गींत जावन कोणाक जाय ती दिता म्हणटा. देवाची देणी कोणाक जाय तो ताच्या कुशे प्रकार ती देणी दिता म्हणटा. आमी कोणाय की ल्हान भुरग्याक या व्हडल्याक या म्हाताऱ्याक म्हूण सांगूंक जायना. या शिकप्याक अशिकप्याक म्हूण सांगूंक जायना. ती देवाचे कुशे प्रकार देवान दिल्ली जावन आसा. देखून अत्मीक समजणी नासतना जियेतले म्हणटा. तशी आमी अत्मीक समजणी नासतना जियोंक नजो मोगाच्यान. अत्मीक समजणी ती सर्गींत जावन येता. ती आमी देवा लागीं मागूंक जाय. सुम्या ती समजणी आमकां दी म्हणून एका काळार आमकांय ती नातली. त्या देवाचो काल येता आसतना जायतीं वर्सां ताचें थंय रावन ताणें त्या वेळ येता आसतना तें दिल्लें जावन आसा. तें वतलें जावन आसा. ताचे उपरांत तुका कांयच नाका.
मुखार आमी आयकतना कळटा देखून म्हळ्यार तुमी मोगाचें 20 पळया जुदा 20 पूण तुमी मोगाचें न्हू तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. कशें बांदून हाडचें? भोव पवित्र म्हणटा, भोव पवित्र तुमी भावार्थ नासतना तें जिवीत त्या काडपाचेर बांदून हाडूंक जायना. भावार्थ जाय मोगाचें न्हू, मनशाक भावार्थ जाय. भावार्थ आसल्यार मात्र कोणाचेर भावार्थ? तें कोणाचेर भावार्थ दवरूंक जाय? जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक जाय म्हणटा. त्या भावार्थाचेर बांदून हाडयेत आमी तें हें बुनयादेचेर. ती बुनयादच तित पळय आमी मुखार वाचता आसतना कळटा आमकां. बांदून हाडा. पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. पवित्र आत्मो थंयसर ना तर त्या काडपाचेर बांदून हाडूंक जायना. तो पवित्र आत्मोय देवात अनंत आसा, हिंसून काडलेल्याक तो दिता. आत्म्यान जियोंक शिकोवंक जाय. आमकां जाय जाल्ल्या प्रकार आमी जियेता वय आसूं पुरो. तशें करूंक ना, अशें करूंक ना, वय मेळ्ळें पळोवंक ना, मेळ्ळें उलोवंक ना, तें आमी आमच्या शक्तीन करता. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसतना तो तें करयता. आमी करच्याक आनी ताणें करोवच्याक मस्त फरक आसा मोगाचें न्हू. आमी आमच्या कुशे प्रकार ते बंद पासान दोन काडून करता जायना. ताच्या कुशे प्रकार करता आसतना सडील तस्स करयता. भोव कोणाकी आमी बोट दाखोवन कोणाकी सांगचें न्हय. हर एकल्यानी बांदून येवंक जाय आमी. त्या खातीर हो वावर जावन आसा मोगाचें न्हू. खंयच्याय रितीनी पयशाक ह्या नांवा खातीर केल्ले वावर न्हय मोगाचें न्हू. बिनसून काडटा आसतना त्या खातीर त्या मेहनतीन करूंक पळोवचो वावर जावन आसा मोगाचें न्हू. खंयच्या रितीन चुकून पडनाशें सोम्यातय आमकां हाडच्या खातीर त्याच पळयतात मरे एकामेकां आमकां बांदून हाडून आनी एकामेकां तो सोडोवन दी आनी ताचें तें रावोंक आनी ती वस्ती दायज ताणें दिल्लें आमी जोडोवंक तो सामकें तयार करून दिवन आमी मागोवंक जाय एकामेकां मोगाचें न्हू. एकामेकां मागोवंक जाय. कोणाक देवान तयार करून दवरलां तांकां एकामेकां हाडूंक, एकामेकां एकवटान आसचे खातीर जें कितें दुस्पटलां ते एकामेकां बांदून हाडूंक जाय. केवल जेजू क्रिस्तां ते मात्र बांदून हाडूंक जाता. हांव एक म्हजी सभा ह्या म्हजी म्हूण बांदून तें जायना मोगाचें न्हू. जेजू क्रिस्त थंय बांदून हाडूंक जाय आनी पवित्र आत्म्यान बांदूंक जाय. त्या वेळार आमकां तो ती एक सभा या तो अलग म्हूण दिसना, एकत्त म्हूण दिसता. थंय सोम्याक वळखता म्हूण दिसता. थंय सोम्या खातीर वावर करता म्हूण दिसता. ताचे वावर दुस्सो आसूंक पुरो, दिसता दुस्सो आसूंक पुरो. तो सोम्या थंय बांदून हाडटा. कशें बांदून हाडटा? तेंच पवित्र आत्म्या मुखांतर आनी त्या भावार्थान बांदून हाडटा मोगाचें एकामेकां. कित्याक तें जावन आसा तें पळयतात आत्म्या बांदून हाडटा आसतना तें खंयच्याचेर बांदूंक जाय? मुल्याक फातर जाय न्ही आमकां. देखून तो मुल्या फातर कोण जावन आसा मोगाचें न्हू. देखून मुल्या फातर घालच्या पयलेंच देवान सांगलां. एक आमी बिल्डींग बांदता आसतना पयलीं आमी एक हें सांगता हें बिल्डींग बांदूंक आसा म्हणटा आसतना कालें जाय. कितें जाय म्हणटा आसतना देवान पयलेंच एक मुल्या फातर तयार करून दवरला. तो कोणाक आयसाया चॅप्टर 28:16 इसाया प्रवाद्याचें पुस्तक अध्याय 28:28 तातूंत 16 28:16 देखून सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा पळया हांव सियोनांत सारको फारकिल्लो एक फातर दवरतलो. एक मोलादीक कोणशा फातर सुदृढ बुन्यादे फातर तो जो ताचेर विश्वास दवरता तो दोंडोळसो ना. ताचेर विश्वास दवरलेलो दोंडोळसो ना. त्या मुल्या फातराचेर त्या कोणशा फातराचेर आमी सोदून फातर सोदून वचूंक म्हणना. कित्याक फातर सोदून म्हणना? तो आत्मीक जावन आसा. देखून फातर सोदूंक वचूंक खंय वचूंक ना मोगाचें न्हू. तो फातर वय व्हरत्या रितीन त्या पवित्र पुस्तकांत हर एका रितीन मोगाचें न्हू कशें कितें कालें कितें म्हणून बरोवन दवरलां तें खाली आत्म्याच्या शक्तीन मात्र आमी पळोवंक शकतले आनी ते आत्मीक शक्तीन पळयत आसतना तस्सो आमकां सोडून वता. देखून एफिशियन चॅप्टर 2:20 सांगता. एफिशियन चॅप्टर 2:20-22 आमी आसात. एफिशियन चॅप्टर 2:20-22 पळया. दमदुताचे आनी प्रवाद्याचे बुनयादेचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत. पळय कोणाचेर बांदून हाडूना. दमदूत म्हळ्यार बारा ते आसता एकलो कडल्यान एक करार मागीर परतून आनी एकलो कडल्यान पावल आयला. तो दमदूत म्हणटा आपणाक. तशें त्या तांचे वयर दमदुतांचे वयर ते आनी प्रवाद्याचे बुनयादेचेर दमदुतांनी सीद बांदूना. पयलें प्रवाद्या मुखांत कशें इसाया प्रवाद्यान सांगलें की जेजू क्रिस्त ताच्या वयर बांदून हाडला म्हणून त्याच जेजू क्रिस्ताच्या हाचेर बांदून हाडला मोगाचें न्हू. त्या दमदुताचे आनी प्रवाद्याचे बुनयादेचेर ती तुमकां बांदून हाडल्यात. आमकां बांदून हाडला. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. पळय
आयसाया प्रवादनान सांगलें तशें जेजू क्रिस्त बंद पासो म्हळ्यार पासून कोणीय आमी प्रगट करिना खाली जेजू क्रिस्ताक ताका हांव एकल्याक मात्र हर एक करूंक साध्य ताचे थंय आयल्यार मात्र आमकां सारकें बांदून हाडटात आमी आयकलां आमी आयकुनूच आमी हाचेर बांदून हाडल्या मोगाचें न्हू बांदून हाडलां तर बंदची रीत मोगाचें थोडे फावटी आमी समजूंक ना कशें बांदूंक जाय म्हणलें त्या खातीर आमचो वाव जावन आसा ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता पळय पवित्र मंदीर जायचें जाल्यार एकल्या वरवीं सांगलें आमी खाली एक पातोर मात्र हर एकलो पातोर ह्या एकलो त्या पाट्याच्या मदें घालचें कालें तें म्हणटात सार म्हणटात ताच्या त्या पात्रांच्या मदें घालचें आमी सिमेंट ह्या एका मिक्स करून घालता पळय की ह्या माती घालता कशें बांदून हाडटा तें आमचे वयर हें जावन आसा तें मुखार सांगता आमी वचता आसतना पळयता पळयता हर एक कडेन सांगता मोगाचें न्हू कशें बांदून हाडूंक जाय कितें कशें कोणें बांदून हाडूंक जाय म्हळें देखून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता पवित्र मंदीर जावंक जाय त्या जाल्यार मात्र सोम्याचें देवाचें हजरपण तें आसता क्रिस्ताच्या एकवटांत मेळ्ळेल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्र आत्म्यउदेशी देवाचें मंदीर जायशें बांदून हाडल्यांत कोणें बांदून हाडल्यांत पवित्र आत्म्यउदेशी मात्र बांदून हाडूंक हांव बांदता म्हळ्यार जायना म्हजे थंय बांदूंक जायना या तुजे थंय बांदूंक जायना मोगाचें न्हू कितल्या वर्सां जावन बांदून हाडना आसा सोमी 2000 वर्सां पयलीं हांव आसलो गी ना तुमी आसल्यात की मोगाचें न्हू ना सोम्या थंय मात्र तें बांदून आमी सोम्याचें संपूर्ण बावडतो धरया आनी एकलो तो दुस्मान आसा तो आमकां बांदून हाडूंक सोडिना एकामेका बांदच्याक तो दुश्वाटयता आमी स्विकार करूंक तयार आसना हो काळें तो कालयलो तो पोरयलो तो तांतून आसा वायट आसा देवाचीं उतरां कोणाय तें आसूं पुरो मोगाचें न्हू आमी आयकता हांव कशें कितें कालें कितें म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचता आसतना आमकां आमी पवित्र मेथवें आसल्यार पवित्र सोम्यात दिवसून काडलां तर मात्र आमकां एकामेकाक बांदून हाडूंक जाता आमी आमच्या स्थितीक बांदून हाडूंक जायना देखून दुसरें तिमोथी 2 तिमोथी 2:19 कितें म्हणटा 2 तिमोथी 2:19 तिमोथीचें दुसरें पत्र अध्याय 2:19 2 तिमोथी 2:19 तरी पूण देवान गेल्ली बुन्याद कोणायच्यानी हालोवंक जायना आतां जेजू क्रिस्ताक कोणाक हालोवंक जाता की ना हालोवंक आयलो पुरो हालोवन पडोवन गेले मोगाचें न्हू बुन्याद कोणायच्यानी हालोवंक जायना आनी तिचेर अशें बरोवन आसा आपली कोण म्हणून सर्वेस्पर वळखता त्या बुन्यादेचेर कालें बरयलां सोम्याची जेजू क्रिस्ताची कोण म्हणून कोण म्हणून सर्वेस्पर वळखता देखून कोणाचेर बांदलां बरयलां त्या बुन्यादी पत्राचेर म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर बरोवन घालां तशें कोण म्हणलें तें बुन्यादी पत्राचेर बरोवन घालां म्हणटा सर्वेस्पर वळखता आनी परत्यान सर्वेस्पराचें नांव उसारलेलो अनितीतावन पयस रावो सर्वेस्पराचें नांव कोणाक कळीत आसा पवित्र आत्म्याचें नांव कोणाक कळीत आसा जेजू म्हणलें तें जावन आसा आमकां सोडयल्लो सोडयल्लो म्हणून मात्र आसा ताचें नांव कोणाक कळीत आसा ताचें नांव कोणाक कळीत ना ह्या संवसारांत थोड्या कालाक मात्र आमी तें जेजू म्हणून उलो मारता तें संवसाराक येता आसतना ताका दिल्लें नांव तें सर्वेस्पराक देखून त्या नांवाचेर वर्ती सकत आसा तें बोळ आसा मोगाचें न्हू सोमीत जेजू क्रिस्त सोमी देखून प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सोमी म्हणून हांव स्विकार करता आसतना त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक वळखून प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट म्हळ्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव महिमा दिता म्हणून महिमा दिया म्हणून न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ताक महिमा दिता म्हणून हांव सांगता आसतना म्हजें तें ताचें तें आसलें तें वाडत येता मोगाचें देखून आपणाचें कोण म्हणून देव बरें जाणा देखून जेजू क्रिस्ताचेर त्या काडपाचेर तें नांव बरोवन घालां म्हणटा देखून मोगाचें हें वर्तें जोडचे खातीर आमी अशेंत जोडूंक जायना मोगाचें न्हू अशेंत जोडूंक जायना आमचें म्हणलें तें सांडूंक आसा आमची चिंता तें सांडूंक आसा आमचे त्या संवसाराची स्थिती मुखांतर आमी तें आमची राय म्हणून आमी तें सोडून काडलें या आमी तें केलें म्हणून सोडून काडलें तें झिरो केस आनी पळयतात म्हणून आमकां गळीत करी जाय थंय आमी वाडत येता वय पयलीं जें ताका मेळटा आमी कशें वाडत येता आसतना आमी शिकले आमी तें जाणा जालें तें ताचें सांगता पळयतात मग आमकां तें बांदून हाडटा आमी शिकले आसूं पुरो आमी आयकल्लें आसूं पुरो तें तो बांदून हाडटा देखून आमी इतले बेगीन बांदून हाडूंक शकता मोगाचें न्हू कित्याक पयलें तें आयकल्लें आसा तें समजल्लें आसा तें स्विकार केल्लें आसता तें पाळूंक आमी प्रयत्न केल्ले आसा पूण प्रयत्न ते आमचे निश्फळ जाला कित्याक पवित्र आत्म्यान तें बांदून हाडूंक नातल्लें आसूं पुरो देखून आमकां आमी हें करन पळय आमी कोणायक बोट दाखोवचें नाका कोणाक सांगचें नाका कोणाक बांदून हाडूंक पळोवंक जाय आमी आमकांच बांदून हाडूंक शकता मोगाचें न्हू कोणी मनीस बांदून हाडूंक शकना तो पळयतो मात्र देवा थंय
त्याचें नांव बरयलां तर त्या पात्राचेर आमकां बांदून हाडूंक शकता. देखून पळया आमी कितें करूंक सोदतले म्हणून मॅथ्यू चॅप्टर 13 44 आनी 45 एक धाकटी वापर सांगता ही आयकुया आमी. सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतांत पोरून दवरले एका दिरव्या बरी. खंय बरोवन दवरलां? शेतांत पोरून दवरलां. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. मेळिल्ल्या कुडल्या तो थकूंक वचना सगळें. कित्याक सगळें तें लुटून व्हरतात आनी आमकां तें मेळना अशें करता. देखून कालें करता तांणी ती पळयल्या जर ती तांणी कालें करूंक जाय, ती लिपोवन दवरूंक जाय पयलें. ती मेळ्ळ्या तर सर्गींचे राज कितें शेतांत मेळ्ळें तें हें पयलें तें लिपोवन दवरूंक जाय आनी तें परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वचून तो आपलें आस्त बोदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. आमकां कालें मेळिल्लें आसा पयलें पुरो इकाचें पडलें मोगाचें न्हू, पुरो सोडिचें पडलें. पुरो हें कितलें बरें नांव, कितें मान कितें आसलें कांय नाका, सोडिचें पडलें. आनी ताचे उपरांत तें कालें करचें पडलें. संतोशान वचून तें आपलें आस्त बोदीक सगळें विकता. आस्त बोदीक विकता आसतना संतोश भोगता की नांव मेळिल्लें आमकां मेळिल्लें हें संतोश भोगता की मोगाचें कश्ट म्हूण भोगता. तें विकाचें पडटा, सोडिचें पडटा, सांडीचें पडटा. ताचे उपरांत विकल्या उपरांत संतोशान वचून तें विकलें आनी तें शेत मोलाक घेतलें. शेत मोलाक घेतलें कित्याक तें पवित्र मुखांतर बांदून हाडूंक जाय. आनी एक म्हणटा मोतयांचें वापर. सर्गींचे राज म्हळ्यार एक बरी मोतयां सोदून वयतल्या एका सावकारा बरें म्हणटा. तो एकलो ताका एक बरें मोतयें जाय. तो एक ताचे अंदाजान इतले पयशे उरना त्या मोतये काडटा. पळया म्हणून तो वता आसतना चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटाच. चड मोलाचें मेळ्ळें. ताणें कालें चिंतता चड मोलाचें मेळ्ळें. तो वेता आनी तें आपणाचें आस्त बोदीक सगळें विकून तें मोती मोलाक घेता. आस्त बोदीक कालें मेळिल्लें आसा. आपणा तें आसता आस्त बोदीक दुडू कालें आसा. तें सर्वस्व नश्वर तें मोती घेवंक तो सोमी जावन आसा तें मोती. तेंच जावन आसा तें मोलादीक आस्त शेत तें मोलाक घेता म्हणटा. खाली तें दिरवें मातलें तें दिरवें घेजें जाय शेत कोण जावन आसा मोगाचें न्हू. देवाक वळखलें तें शेत जावन आसा. त्या मोलाक गेजें जाल्यार खाली एक तें धरूंक जायना. सगळें शेतच मोलाक गेजें म्हणटा. हांगा खाली एक मोलाक बरयलां तें मोती जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. तें मोती म्हणलें तें स्वामी जेजू क्रिस्ताक आमी बांदून हाडिचें जाल्यार तें मोती आमी स्विकार करिचें जाल्यार आमचें म्हळ्यार सर्व स्वामी सांडूंक आसा. सोडा म्हळ्यार सांडा म्हळ्यार तुमच्या कुटुंबाक सोडा सांडा म्हणलें. तुमचें कुटुंब सवें तें बांदून हाडया. आमी समेस्त सांगता कोण आसा देवान वेंचून काडली ताच्या सांगता आमी बांदून हाडया. सोमेच्या उतराक महत्व दिया. ना उजव्याक ना दाव्याक आमी गुंवचें नाका. तें पाळया ताचें सवें बांदून हाडया. तो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां ताचें तें बांदून हाडटा आसतना त्या पवित्र आत्म्याच्या उद्देशीन तो बांदून हाडूंक आमकां सकत दिवं दी. तो बापाक वेंचून काडली कोण म्हूण गोत आसा तो आमच्या हातांत घालता आसतना या आमी ताच्या हातांत पडटा आसतना आमी तें बांदून हाडिल्लें संपूर्ण शेत आनी बरें तें मंदीर जाता. एकामेकाक मेळून स्वाम्याचें तें परतें मंदीर बांदून हाडूंक आमी प्रयत्न करया. तो स्वामी आमकां चलोवन व्हरों दी. पवित्र आत्म्याक आमी आमकां समर्पण दिया. तो कशें बांदून हाडचें म्हूण आमकां कळीत करता. पवित्र आत्म्याच्या हातांत जाता आसतना आमी कांय करूंक नाका. तस्सो तें कळीत करता आनी तस्सो तें बांदून हाडटा. देवाक सांग महिमा. प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट.